आज दत्त जयंतीच्या निमतीन ज्या कातरशी महाराजाचे जो उत्सवाक ज्या भक्तगण येयलेले आहा ज्या प्रमाणे हो जागृत देवस्थान ज्या प्रमाणे हांगा जे कितें कोणें मागणी केलेली ती सगळी पूर्ण जाता ज्या प्रमाणे ह्या वाठाराक कितें कोणाचेर विघ्न येताले ते सगळे निवार करपी हो जागृत देवस्थान जो कातरशी मारो आहा त्या प्रमाणे वर्सांनी हांगा सगळे भक्तगण येवन आपल्यान जाता ते प्रमाणे सगळे सेवा करतात आणि अशी सगळ्यांची कृपा दृष्टी त्याने दवरून सगळ्यांचं सांभाळ करतो राखण करतो सगळ्यांना यश मिळवून दिवची. Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. कातरशी मारो जावन हे स्थान हाका पयलीं पान्ना म्हणटाले एक स्थान जावन आसा आनी जेन्ना हांगा शेत रोयताले तेन्ना शेतां देवाक हे करून भात कापता तेन्ना देवबाग म्हणून करताले आनी ह्या जाग्यार कोणूच खंयच्याय कसल्या चोरयेचें प्रकरण जायनाशिल्लें आनी जेन्ना हांगा देवाचें कितें तर कोणी चुकोन पडटा जाल्यार देव हांगा मुद्दम हाडून स्पेशल त्या जाग्यार सोडटालो आनी रातचो देव हांगा ह्या वाठारांत पावता ह्या वाठारांत म्हणून हो पुरुष आमचो कातरशी देव हांगा फेमस जावन आसा. हांगा जेन्ना फर्स्ट टायम हांगा रस्तोय सारको नाशिल्लो खुबश्यो गोश्टी नाशिल्ल्यो जाल्यार सगळ्यांनी एकठांय जावन हांगा कातरशाचो सुवाळो करपाक साजरे करपाक चालू केले तेन्नाच्यान हांव तेंचे वांगडा आसा आनी आज हांव आतां विश्वासा कडेन उलयतालो की हांगा तो रस्तो आनी बाकीच्यो गोश्टी आतां करपाक जाय एक परमनंट इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन घेवपाक जाय तशें उदकाचें कनेक्शन घेवपाक जाय आनी तेजे खातीर हांवें ऑलरेडी सांगलां की जे जे कोणा जाग्याचे पेपर लागल्या ते एनओसी घेवन आमी रोखडे हांगा रस्तोय बरें करया उदकाचें कनेक्शन घेवया आनी लायटीचें कनेक्शन घेवया सो तेन्ना म्हाका दिसता सगळ्याचे सपना भितर हे जे कातरशी जागृत देवस्थान हांगा जाल्लें आसा त्याचो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें हांगा उरलेलीं कामां आमच्या तुमच्या आदारान सगळीं आमी पुराय करपाचें फुडें वचचें. आज जे आमचे देवेंद्र बाब आसा लाला बाब आसा आमचे रुपेश आसा आमचो बाबू आसा आमचो आदेल आसा आमचे अजयाची मिसीस आसा पुष्पा हांकां सगळ्यांक हांव मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हाक मारलेल्या बोल्या पावपी रातचे शेणले जाल्यार हे वाठारांत शेणले जाल्यार तो घरा कडेन हाडून पावपी असो कातरशी मारो आसा. तशेंच म्हाका साक्षात्कार कळ्ळो तो की आमचे घरांत फॅमिलीक सगळे पिडो जाल्ली ती पिडाय तेणें इतले वखदांय करून बरें जालें ना ती तेजे फुड्यान जेवण सांगणी करतकीर तेणें आमचे 5 दीस भितर आमगे दुयेंस सगळें फॅमिलीचें पयस केलें. हेका लागून हांव म्हणटा की तेजी हांगा सकाय आसा हेंच म्हाका सांगपाक सोदता हांव सांगूंक सोदता. आनी आमी आतां तेका लागून बुधवारा तेजी पुजा करता दत्तात्रेय हें आसा हांगा दत्तात्रेयाची पुजा करता ब्रेस्ताराक पुजा करता आयताराक पुजा करता तेन्ना हांव भाविका कडेन मागता की तुमी तुमचें कितें बरें जावपाचें आहा जावं कितें तुमची मागणी आसा ती हांगा कातरशी मारो फुड्यान येवन आमची पुजारा फुड्यान येवन तुमी ती अवश्य तेंचे कडेन सांगून घेवची. तुमचे फुडले वर्स म्हळ्यार तुमकां कितें तो एक रिजल्ट मेळटलो हें म्हाजे वयल्यान हांव सांगता. हांव कातरशी मारो म्हणटा तो कितें जागृत देवस्थान हो वाडट्या उल्याक पावपाचो जेन्ना गांवांत आजू बाजूचे सगळे लोक ते देवाक बसता ताका देवाक सांगणी करतात की देवाक पाव रे देवाक कातरशी मारवा अशें म्हणल्यार देव ताका पावता अशें म्हणून हे लोकांक ही आतां हांगसर गर्दी पळयली जाल्यार दिसता की देव सगळ्यांच्या मनी मुखीन घेवन असो सगळ्यांक पावता अशें आमकां तरी दिसता. नमस्कार. देवा विशयन आमी मानता ते जे मारू आसा जे देवसार आसा शिमेची देवसार आसतले किंवा मारू म्हणून जे आसा तांकां मानता असोच जो मारू आसा एक पुरुश मारू आसा आनी दुसरो कातरशी मारू आसा असोच जागृत देव ज्या देवाक उले मारले नंतर तो खंय तरी खाकेक पावता आनी कितले भाविकांक सांगलें आसा की जेन्ना कातरशी मारू कडेन कितें मागलें जाल्यार तें पूर्णवचपाक मेळटा आनीक जी मनोकामना करता ती फळाक येता. वर्स भितर खंय तरी कातरशी मारूचें खंय तरी हांगा जागृत देवस्थान आसल्या कारणान हांगा मनोकामना जी आसा भाविकांनी ती पूर्ण जाता. दुसरी गजालीन हांगा जर रस्त्यान वयता रातचो कोणी चुकोन पडलो आनी कातरशी मारून उलो मारलो आज्या पाव रे म्हण जाल्यार आजो हो आपली चूड घेवन किंवा आपली जनक जी आसा ती वाजोवन हांगा लोकांक पावपाचें काम करता. म्हळ्यार भावीक ह्या कातरशी मारू हाज्याचेर विश्वास दवरता कारण हाकेक पावणारो वचून. दुसरी गजाल आसा हांगा जे शेतकार आहले जे ओल्ड शेतकार हांगा शेत करताले ते सदां म्हणटाले
की शेत जेन्ना हें करता लायताले तेन्ना पावरे कार्तोशी मारू अशें म्हणून ते पेरताले खंय आनी तेजे नंतर हांगा दुकर किंवा बाकीची जनावरां किंवा हांगा चोराचो केन्नाच हांगा शेतकारांक केन्ना त्रास जाला म्हळ्यार राखणदार असो हो काम करतालो राखणदार म्हणून तांकां तो हांगा शेत राखतालो आनी त्या हाज्यालो त्या कार्तोशी मारूलो आयज उत्सव आसा आनीक भावीक जे आसा गेल्ले वर्सा प्रमाणे ह्या वर्साक डबल भावीक जे आसा ते तुमकां पळोवपाक मेळटा हांगा अनेक मान्यवरांचो सन्मान हो निलेश काब्राल हेजे हस्तुकी जाल्लो आसा कमिटी जी आसा हांगा म्हयनोभर जाली काम करता आनी ह्या कार्तोशी मारो आमी पळयता रुपे सारको आसतलो शुभम सारको आसतलो किंवा बाकीचे दान करता आसा हेंच्यान हांगा ह्या देवस्थानाचे खंय तरी एक आसरो आसा बरो करून दिल्लो आसा म्हणटकीर फुडें आतां आमदारान एक घोशणा केला की जो रस्तो येवपा आसा ते रस्त्याचें काम लवकर सुरू जातलें अशें म्हणून आनीक अशें जातलें की हांगा 12 म्हयने हांगा लोकांक येवपाक संदी मेळटली म्हणटकीर अशा ह्या कार्तोशी मारूचे आयज उत्सवाक आनीक ह्या उत्सवातून हांगा लोकांल्या भाविकांक जे ह्या देवा कडच्यान मेळटा तें अपूर पार अशें मेळटा अशें भाविकाचें मत आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.